अध्यायी 17 खडपांतले उदाक. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन सगळी इस्रायल परजा सिनाच्या अरण्यात धांवन हंता हंतांनी भायर सरली आनी तांणी रेफिदीमांत तंबू मारलो. पूण थंय तांकां पिवंक उदक नासलें. लोक मोइजे कडेन झगडलो आनी म्हणूंक लागलो, आमकां पिवंक उदक दी. मोइजेन तांकां सांगलें, तुमी म्हजे कडेन कित्याक झगडटात? तुमी सर्वेस्पराची कित्याक परिक्षा करतात? पूण थंय लोक उदक नासतना ताणेन वळवळ्ळो आनी मोइजे विरोध शीण उलोवन सांगूंक लागलो, आमकां तुवें इजिप्तांतली कित्याक भायर हाडलीं? आमी आमच्या भुरग्यां बाळां आनी जानवरां सांगाता हांगा ताणेन मरचे खातीर? मोइजेन सर्वेस्पराक बोब मारली आनी म्हळें, त्या लोकांक हांवें कितें करचें? आनी थोड्या वेळान तीं म्हाका फातरावच्यार आसात. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, इस्रायेलीतांच्या थोड्या मालगड्यांक घेवन लोकां मुखल्यांत चल. नील न्हंयक मारल्ली ती बेतकाठी हातान धर आनी वच. हांव होरेबाच्या खडपाचेर तुमचे मुखार उबो रावतलों. खडपाक मार आनी लोकांक पिवच्या खातीर तांचें उदक भायर सरतलें. इस्रायेलीतांच्या मालगड्यां मुखार मोइजेन तशेंच केलें. ताणें त्या जाग्याक मासाफा आनी मेरिबा म्हूण नांव दिलें, कित्याक इस्रायेलीतांनी थंय झगडें केल्लें आनी सर्वेस्पराची परिक्षा केल्ली म्हणून सर्वेस्पर आमचे मदें आसा की ना. अमालेकितांचेर जैत. रेफिदीमांत अमालेक आयलो आनी तो इस्रायेलीतां कडेन लढायेक देंवलो. मोइजेन जोशुआक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचून काड आनी अमालेका कडेन लढाय करूंक भायर सर. फाल्यां देवाची बेतकाठी हातान धरून हांव दोंगराच्या शिखराचेर रावतलों. जोशुआन मोइजेन सांगिल्ले प्रमाणें केलें आनी तो अमालेका कडेन झुजलो. मोइजे, आरोन आनी हूर दोंगराच्या शिखराक गेले. मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल परजा जिखताली. हात सकला घालतना अमालेक जिखतालो. पूण मोइजेचे हात वळ्ळे देखून तांणी एक फातर हाडून ताच्या पोंदा दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरोनान आनी हूरान ताचे हात उबारून धरले, एके कुशीन एकल्यान आनी एके कुशीन आनी एकल्यान. अशें ताचे हात दीस बुडासर स्थिर रावले. आनी जोशुआन अमालेकाचेर आनी ताच्या लोकांचेर जैत व्हेलें. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, अमालेकितांचें नांव ह्या संवसारांतलें हांव पुसून काडटलों. हीं उतरां उगडासा खातीर एका पुस्तकांत बरोवन घाल आनी तें जोशुआक सांग. मोइजेन थंय एक वेदी बांदली आनी त्या जाग्याक याव्हे निस्सी म्हूण नांव दिलें. आनी ताणें म्हळें, सर्वेस्पराचो ध्वज धरा. सर्वेस्पर अमालेका विरोध झुजतलो संतती जावन संतती पर्यंत.